बीजेपीची गुंडागिरी, बीजेपीची गुंडागिरी। म्हज्या मोगाल नावेलकारांनो, आज आमी न्हायेल्यात गेल्यात सगळ्यांक सांगपाक, मोटरसायकलवाल्यांक, पसरकारांक, सगळे म्हजे सामान्य आम आदमी जो आहा, आज जे भाशेन रामाक ताजे आंगार जे घाये घातल्या तेच भाशेन हाल्या तुमच्या भुरग्यांक जरी तरी मारलो जाल्यार हे सरकारा पासून आमकां न्याय मेळपाचो उपेक्षा ना। आज आमी सगळ्यांनी जाग जावपाची गरज आहा। आज तुमच्या भुरग्यांक मारलो जाल्यार तुमकां साल्वा करपाक कोण ना। तेका लागून आज आमकां हो बीजेपीचो जो सरकार आहा, जो गुंडागिरी करता ती गुंडागिरी बंद करपाक जाय। आनी तेका लागून आमी जेन्ना हो सगळो प्रोटेस्ट एक कॅन्डल लायट घेवन साश्टीन कोमेस केल्लो, तो साश्टी सावन आतां आमी आख्खे गांव गांवांनी, सगळे बाजारांनी, सगळे वाड्यांनी हे मशाल घेवन वयतले आनी हे मशाल घेवन ह्या सरकाराक मेसेज दिवपाक की तुमगेलो जो मशाल मास्टर मायंड आहा त्या मास्टर मायंडाक तुमी जरी तरी एक्सपोज करना जाल्यार गोंयकार आतां पेट्टलो आनी गोंयकार आनी गोंयकाराची सगळीं भुरगीं रस्त्यार येतली। हे जे घेर आहा ते फकत रामा काणकोणकारा पासत न्हू, ते आमगे भुरग्यां पासत। आनी तेका लागून आज आमी रस्त्यांनी वचून प्रत्येक साश्टीकाराक उलो मारता की आज जे रामाक जाला ते हाल्या आमगे भुरग्यां जातले आनी जेन्ना हे आमगे भुरग्यां जातले तेन्ना हे पुलीस येवपा नाय, कित्याक हे सगळे हे सरकारा गेले गुंडा। आज हो गुंडा सरकार, हो गुंडा सरकार बीजेपी गेलो आमकां गोंयांत नाका। आनी तेका लागून आज आम तुमकां सगळे उलो मारताय की हे जे उल्याक जेन्ना आम तुमकां उलो मारतले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी रस्त्यार येवपाची गरज आहा। कित्याक जरी तरी आज आमी एकठांय जायना जाल्यार आमगेले एक्टिविस्ट भावांक जे ते अशें करून ट्रिटमेंट दिताय ते दीत रावतले आनी हेज्या मुखार कोण एक्टिविस्ट जावपाक पावपाना, कोण गोंयच्यो जमीन चालवार करपाक पावपाना। आमाचेर जो एटॅक जाला तो फाल्यां आमचेर जावपाक शकता। ताका लागून आमी सगळे आयज हिंगा एकठांय जाल्या आनी सगळ्यांक आमचो उलो आपणाक कित्याक पडला म्हूण घरा रावं नाका, भायर सरात। आयज तेमी आमचे आमदाराक धमकी दिल्या, आमदाराक तेमी धमकी दिल्या जाल्यार फाल्यां ही धमकी आमकांय दितले, ते आमकांय ते मारतले। असलो सरकार आमकां हिंगा गोंयांत नाका। ताका लागून आमी सगळे भायर सरल्यात आनी सगळे आख्खे गोंया आमच्या भाव भयणीक आमी उलो मारतात, आमच्या बरा एकठांय रावात आनी हे गोवा गव्हर्मेंटाची गुंडागिरी आमी भायर उडोवया। देव बरें करूं। आमाचेर जो एटॅक जाला तो फाल्यां आमचेर जावपाक शकता। ताका लागून आमी सगळे आयज हिंगा एकठांय जाल्या आनी सगळ्यांक आमचो उलो आपणाक कित्याक पडला म्हूण घरा रावं नाका, भायर सरात। आयज तेमी आमचे आमदाराक धमकी दिल्या, आमदाराक तेमी धमकी दिल्या जाल्यार फाल्यां ही धमकी आमकांय दितले, ते आमकांय ते मारतले। असलो सरकार आमकां हिंगा गोंयांत नाका। कांय गुंडांनी मारून ताका आयज तो हॉस्पिटलांत आसा आनी हे आमी आयज फुडें येयला जाल्यार तरणाटे सांगूंक करता ह्या सरकाराक, तुमी बाबानो फोकस करा एम्प्लॉयमेंटाचेर, फोकस करा ह्या इशूचेर, फोकस करा तुमच्या राजकारणी रस्त्याचेर पाड जालेले आसा आनी हे गुंडाराज बंद करात, इशू घेयात आनी लोकांच्या लागून काम करात, न्हय कोण वयर सोडटा हे इशू काडटा ताका दाबोवन ताका मारून। आनी आमी फुडें सरले जाल्यार आमी सरकाराक सांगूंक सोदता गुंडाराज बंद करा आनी हे इन्सिडंटीक कोण मास्टर मायंड आसा हो तुमी आमकां दाखोवन दिवपाची चड गरज आसा। तुमच्या भुरग्यांक, चेडवा भुरग्यांकूय उलो मारता, आयज हो वेळ येयला सगळ्यांनी एक एकल्यान भायर सरपाचो, कोणाकूच भियो नाकाय। आमचो भिवपाचो आहा तो एकलोच आमचो देव। त्या भायर ह्या बीजेपीच्या गुंडागिरींक तुमी भियो नाकात, एक एकली भायर सरात आनी ह्या आमच्या भावाक एटॅक केला ताका आमी तेंको दिया, कित्याक आयज नाका फाल्यां तुका। हे आमचो नियाळ धरचो. जेन्ना आमचेर एक एकल्याचेर येता तेन्ना तुमी म्हणटात खूंय आहा गो तूं, तें खूंय आहा गो म्हणून, तेन्ना आमकां कोणूच पावपाचो ना. होच बरो आसा. आनी हे बीजेपीचो सरकार रायज रायज चलयता तें गोंयांत आमकां नाका. आयज पर्यंत येयला 2012 आयिल्लो, पूण तेन्ना साकून एक कोणाचीच आमच्यो कितल्यो केश्यो आसात त्यो सगळ्यो तो केशी भायर घालता. न्हय म्हण आमच्या कोर्टान एक कितें चलना. आमचो रायट म्हळ्यार तेणें बीजेपीक काडून उडयला. कसलोच आमकां हक्क ना, फकत भाशणां दिता. इलेक्शनाच्या टायमार व्हडले मॅनिफेस्टो घालता, तुका 3 सिलिंडर फ्री मेवतले, तुका हें मेवतलें, तें पेन्शन मेवतलें, बायलांचो स्कीम हें जातलो. आतां तेमी आतां फाटली 2 दीस जाले जीएसटीचो काडला. आरे तूं आमचे 1000 चोरता आनी 5 रुपया तूं आमकां जीएसटी दिवयता. हे आमकां पिशाक काडिनाका. कोण आयज काल अन्नाडी कोण ना, सगळे आमचे भुरगे शिकलेले आसात आनी सगळ्यांकूच तकली आहा. भाशेन काल सांगलां आम पळय जाल्यार बीजेपी ऑफिसा भितर सरनाय हें तेंगे बीजेपी प्रेजिडेंटानूय सांगलां. पूण आज गोंय जनते जाण जावपा जाय रुलींग पार्टी गेले ऑफिसा देर कित्याक बंद आहले. आम तेजे स्ट्रिक्ट विचारपा सोदताय, डायरेक्ट एलिगेशन घालपा सोदताय. तुमगे ते ऑफिसा मास्टर मायंड आहलो तेदूस, तुमगे ते ऑफिसान जेनिटो आहलो तेदूस, ते ऑफिसा कोण आहलो आनी ते लिपोवपा जाय म्हूण तुम ते ऑफिस बंद दवरले. आनी तुमी जेन्ना म्हणटाय की तुमगे ऑफिस बंद आहले जाल्यार ट्रेसपास कसो जालो आनी ट्रेसपास जायनासतना तुमगे कंप्लेन कसो जातलें. सो आज गोंय जनतेक जाण जावपाचो तुमी जेनिटो धरलो म्हणटाय आनी हॉटलां सावन धरलो म्हणटाय. तो हॉटलां कितें कोण आहलो क्रिमिनल हॉटलां आसता तें देखून पणजे सिटींतू हॉटलां नांव सांगनाय. सो आमगेले स्ट्रिक्ट क्वेश्चन मार्क. आज बीजेपी गेलो एमपी जो आहा जो तणावडे आहा, तणावडेको आमी विचारपा सोदताय, दामू नायका, दामू नायकाको आमी विचारपा सोदताय की ते तुमगेले रुलींग पार्टीगे ऑफिस कित्याक बंद दवरलें तुमचे तुजू. Why did not you open that office? कोण आहलो भितर तुम क्लियर येवपा जाय. दुसरी गोश्ट, जे जितले जाणां तुम धरले त्या भुरग्यांक तुम धरले आनी तुम सांगताय की त्या भुरग्यांनी जो एटॅक केला तेंगेलो तुम फोटो चोयल जाल्यार तांकां सगल्या हुंय जाल्यार हुंय ते बीजेपी गेले कॅम्पेना आहले आनी कॅम्पेन करता आसतना तेंगे गोड्या पोटा आहलो. म्हणजे ते तुमगेले बीजेपीचे मेंबर, तुम आजून तेंगे मेंबरशीप काडल्या वो आजून ते जेली आसतना ते तुम तांकां भितर घायलो आसतना आजून ते तुमगे मेंबर आहाय हें क्लियर सांगोन येवपा जाय. आमचेर भोगलांड घायली आनी आमकां भिवोवपा धमकी दिली म्हूण जायनाय. आज ह्या सरकाराक संवय जाल्ली आहा की डायवर्ट करपाक. ते दोंगर कातलो आहाय, शेत पुरयलो आहाय, कन्वर्जन केल्लें आहा आनी हें सगळें चलपा जाता म्हूण ही गुंडागिरी कोमेस जाल्या. आनी हें गुंडागिरी जे चलता ते आमी कॅन्डल लायटाचे आमी कोमेस केल्ले, साश्टी सण कोमेस केल्ले आनी हे आतां मशाल घेवन आमी आख्खे साश्टीन भोंवतले आनी साश्टी सण आख्खे आमी गोंयभर वयतले. कित्याक आज जे एक्टिविस्ट भाव भयणी आमगे आहाय ते आमगे गोंय साल्वा करपाक मुखार सरले आहाय. आज जरी तरी आमी उबो रावनाय तेंचे पासत जाल्यार मुखार आनी एक्टिविस्ट कोण मुखार येवन गोंय साल्वार करपा आसपाना. We will take this entire rally to entire Goa, but we demand to know त्या दिसा कोण भितर आहलो, कित्याक तुम ते बीजेपीच्या ऑफिसार देर बंद केलें, तुम भितर कोणा लिपयल्लो, तितू मास्टर मायंड आशिल्लो, तितू जेनिटो आशिल्लो, तितू कोण आहलो ते तुम सांगपा जाय. तुमगे जे जितले भुरगे धरल्याय तुमी ते बीजेपीचे तुमगे कार्यकर्ता, तांकां तुम बीजेपी तूं काडल्याय वो काडनाय वो तुम तशें तांकां दवरूंक सोदताय. हे 2 क्लियर आन्सर म्हाका सोदता बीजेपी प्रेजिडेंटान आमकां सांगोन गोंयकारां सांगपा जाय आनी मास्टर मायंड डिस्क्लोज जाचे पुसान गोंयकार ओगी रावपाना आनी आमी ओगी रावपाना.